कुंकळ्ळी वाठारांतल्या थळाव्यांक खास करून ज्येष्ठ नागरिकांक हवेच्या प्रदुशणाचो बरोच त्रास जाता। कुंकळ्ळी आयडीसींतल्यान येवपी घाणयाऱ्या वासाक लागून आमकां स्वास घेवपाक त्रास जाता अशें थळावे सांगतात। खास करून सांजेच्या वेळार चड वास पातळटा। देखून सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। लोलो सारको नाका दोन येवपा पडटा आनी भुरगीं हाय आनी जाणटे हाय ही बाडी जाणटेल्या सा चड त्रास जाताय। हे मातशें बंद करपा जाय। फॅक्टरी सगळो वास येता आनी सोसूं जायना हिंग बरें आम नेणटेली आनी जाणटेले केसो बगपाचें तूं म्हाका सांगू। जाणटे सारकी हे ती बाड जाणटी हाय तांकां चड त्रास जाताय सारके। देर बंद करून रावताय दीस रात म्हण देर बंद करून भितर रावपा जाता तूं म्हाका सांग। ओ केसो वास कोण गायला सगळो सारको राती पासून येता। राती पासून भायर बी जाल म्हणटरी येता तो वास चड येता। सकाळ फुडें आसा सोसूं जायना हो वास। वास आतां कितें फॅक्टरीसान आसतलो ह्यो सगळ्यो फॅक्टरीसान वास वय पयलीं अशें करून जातालें आतां जाता हें सगळें वास बी सगळो। प्लास्टीक वास माता सोसूं जायना हांव हाडून कितें रे रातचो दिसाचो येता केन्ना रातचो चड येता। पण चोर वास चुके हेले वास येता आजकाल म्हणजे दोन्ही मला प्रायवेट दोतोरा बरें गेला हांव कॉक्सिला झाड मोला म्हणजे आनी तें फुगार रावता आनी तुमी भायर काडटा आजकाल आनी दोगोल उसोण येता सामकें दोगोल म्हाल भास जाता कांय ना दोगोल आंग उसोण येता रातीचें जाता रातीचें आतां कितें केलें वीख लायता बेश्टें ताका पयलीं सान सदां वास येयला चड जाल म्हाका पयलींचे घाण येता ते भशेन।